तुमकां सगल्यांक आयज हांव करता गोंयचे फामाद दोदोल. दोदोल करपाक हांवें घेतला 350 ग्राम्स नाल्लाची सोय, 250 ग्राम्स गोड, 100 ग्राम्स तांदळाचें पीठ, 30 ग्राम्स काजू बियो, हाफ टीस्पून हांवें वेलची पावडर घेयला आनी 1/4 टीस्पून हांवें मीठ घेयला. आतां हांव हे नाल्लाची सोय वांटून तेजो रोस काडटलें. रोस काडपाक हांव पयलें 2 कपां उदक घालून दाट रोस काडटलें आनी मागीर 3 कपां घालून पातळ रोस काडटलें. हांवें पातळ रोस काडलेलो तितून गोड घालून हांव फिरयता. फिरोवन सारकें मेल्ट जाय पासून तें फिरोवपाचें. आतां हें गोड सारकें डिजॉल्व जालां. आतां हे पिठान हांव रोस आहा तो हांव तो गाळून घेता. आतां हें हांव गॅसीचेर दवरून बरें फिरयता. हें आमी धवळीत रावपाक जाय. धवळपाक बंद जालें जाल्यार लम्प्स जातले रोखडेच. आनी हांवें गॅस मिडियम फ्लेमीचेर दवरला. हें धवळीत रावपाक जाय, लागूंक जायना, रोखडें लागतलें. हें आतां बरें दाट जावन येयल्या उपरांत हितून तें दाट नाल्लाचो रोस आमी काडलेलो तो घालपाचो. हांवें आतां तो दाट नाल्लाचो रोस मिक्स केला आनी तें हांव बरें मिक्स करून घेता. कंटिन्युअसली हांव तें धवळीत रावतलें. हें आतां मातशें दाट जावन येयलां. आतां हांव हितून मीठ घालता. हांव तितून वेलची पावडर घालता आनी काजू बी. तें आतां दाट जावं पासून बरें करून धवळीत रावपाचें. आतां तें जालां. हांव चॅक करता आतां जालां जाल्यार. उदक घेयलां हांवें आनी तें उदकान थोडें घालून हांव पळयता तें डिजॉल्व जाता जाल्यार. आतां तें डिजॉल्व जावंक ना म्हणल्यार तें रेडी जालां. आतां गॅस बंद करता आनी कंटेनरांनी काडटा. आतां हांव हें डेकोरेट करता. हें आमचें गोवन दोदोल जावन रेडी जालां. ही म्हजी रेसिपी दोदोलाची तुमकां लायक जाल्या जाल्यार आनी असले व्हिडियो तुमकां आनीक पळोवपाक जाय जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. देव बरें करूं.